माझी ग्रामदेवता भगवती सप्तेश्वर, माझी कुलदेवता मासा गिरोबा सातेरी, माझं स्थळ देवता दाट साखळेकर. आज दाट साखळेचो झालो उत्सवाचो 8वो दीस आणि ह्या उत्सवात माझी सरपंच पदाची बिनविरोध निवड करून दिल्याबद्दल मी माझ्या सगळ्या पंच वांगडींचे मना काळजापासून आभार मानतो. स्पेशली आमचो एक्स सरपंच महेश कुनाळकर, डेप्युटी सरपंच तारा आटपडकर, मित्र रॉबर्ट फर्नांडीस, मिंगेल फर्नांडीस, चेतना पेडणेकर, संपदा आसगांवकर, असे सगळ्या माझ्या वडावल्या लोकांचे सगळ्यांचे मी आभार मानतोय. माझ्या सगळ्या फॅमिलीचे, सगळ्या माझ्या फ्रेंड्सांचे, तसेच सगळ्या माझ्या मामल कुटुंबांचे ज्यांच्यानी आज म्हाका सपोर्ट केलो, त्यांच्या आशीर्वादान ब्लेसिंग आज मी पंचायतीन रावन माझ्या सगळ्या पंच वांगडींनी म्हाका बिनविरोध आज निवडून हाडलो. एक सांगपाक बरें दिसता की आमच्या मामल कुटुंबान पंच म्हणून आमच्या मांद्रे पंचायतीन निवडून दिलेले, पण सरपंचाचो मान कोणाक मेळनासलो. पयलो मान म्हाका मेळ्ळो, त्या बद्दल खूप खुशी दिसता, आनंद दिसता. आणि राजेश बाकीचे तुमचे जे पंच आसात दिसानंद, कितें तेंचो सपोर्ट आहा तुमकां, कितें कशें कितें आसा तेंचो? आनी मी सगळ्यांक विश्वासान घेवन 11 मेंबरांक घेवन चलतलो. तशेंच एक सांगूंक सोदता, जे आमची विकासाची कामां जी आमच्या सरपंचांनी एक्स सरपंचांनी सगळे फुडें व्हेल्ली ती फुडें व्हरतले आमी. तशेंच आमच्या एक देववाड्या आस्कावड्या भागांत पाणयाची एक कमतरता 2 दिसांनी 1 दीस येता, ते डेली येवपाचो असो प्रयत्नय करतले. राजेश बाबा, आणि एक सांगपाचें म्हणल्यार मांद्रे मतदारसंघात किंवा मांद्रे गांवांत म्हणा खुबशे डेव्हलपमेंटाचे वर्क चालू आसात, खुबशे इलिगल कामां सुरू आसात. हाचेर तुमचें कशें लक्ष आसतलें आनी कितें करतले फुडें? जंय इलिगल आसतले थंय आमी एक्शनी घेतलो आनी हेच्या पयलीं घेतलेले आसा सगळे. ओके, म्हणजे जे बेकायदेशीर जाता तेचेर तुमची कारवाई करतले. ओके. पयली स्वाती आयज इलेक्शनाचो दीस आलो सरपंचाचो. हांव देवल्या उपरांत कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा आमच्या राजेश बाबाक न्यू सरपंच इलेक्ट करून हाडला. तशेंच हे पयले जे म्हाज्या काळात जे आहाले ते सगळ्यांनी सपोर्ट करून एक बरें म्हाजो टर्म हांवें कंप्लीट केलो. तसोच खास करून हांव देव बरें म्हणटा आयज संदी घेता की हांव जो सरपंच जाल्लो हितून टोटल हात जो आहालो तो रॉबर्टाचो आहालो. रॉबर्टाक लागून हांव सरपंच जाल्लो. तसोच आनी फूल सपोर्ट आहालो महेश कुनाळकर, राजेश मांद्रेकर, संपदा आसगांवकर, चेतना पेडणेकर यांच्यांनी म्हाका फूल सपोर्ट केलो. आनी ऑफकोर्स हेचे वरवीं बिहायंड वचून आमकां आमदाराचो फूल सपोर्ट आहालो, म्हणून हांव तेन्ना सरपंच जालो. तसोच आतां हो आमचो जाला थंय हेचे फुडें जे आहा थंय ठरोवन आमी जे कोणाक टर्म वांटलेल्या थंय सगळ्यांचे टर्म कंप्लीट जाले. पयलीं हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आमचो सरपंच राजेश मांद्रेकर. आयज आमचे पंचायतीचे इलेक्शन आसले सरपंचाचे, ताका प्रपोज केल्लो आमचो मिंगेल फर्नांडीस आनी सेकंडेट केल्लो चेतना पेडणेकर हाणें. सरपंच राजेश मांद्रेकर आसलो तरी तो म्हजो जावय आहा, ताका लागून हांव परतून ताका बेस्ट विशीस दिता. डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत तुमी जे विचारले ताका आनी इलिगॅलिटीज ताका आमचो फूल 7 जाणांचो आतां डेप्युटी सरपंचूय आहा, 7 जाणांचो आमचो ताका फूल सपोर्ट आसतलो. डेव्हलपमेंटाक तो MLAच्या थ्रू किंवा मिनिस्टर थ्रू जावं CM थ्रू वयतलो तेन्नाय ताका आमचो हेल्प आसतली. आनी एज अ एक्सपिरियन्स म्हणून कितें म्हणटा सांगा. आयज सरपंच आयज आमचो राजेश बाब सरपंच जालो, जे भाशेन आमचे खांदेले ते भाशेन केले. तेचे पयलो आमचो मिंगेल फर्नांडीस आसलो, ताणें आपलो टायम बरे भाशेन हो टर्म काडून आतां राजेशाक दिलो. तेच भाशेन आमचे फुडें चलतले. आनी आयज आमी 11 मेंबर वांगडा अशें आसात. खाली 1-2 जाण नासले, किरण आसलो कसल्या कामाक लागून भायर गेलो. सो एक अमित मास्तर आउट ऑफ स्टेशन आहा, बाळा हिंदरी उरलो. बाकी सगळे आमचे मिशेल मातशें तेचे एक लागून ते अशें भायर सरावन. ओके. सो बाकी सगळे आमी आसात. राजेशाक कॉंग्रेच्युलेशन करता की आमी जशी पयली इलेक्ट जावन येयली तशी आमी चौगाय बरोबर आसली, तशीच आतांय आमी सगळीच बरोबर आहा. 11 पयलीं आमी चौगाय बरोबर आसली.
आणि तशीच बरोबर रावतली गावाच्या विकासा खातीर आनी जी गांवांत कामां आसात तेज्या खातीर बरोबर रावतली. आमचो जरी ताका सपोर्ट आसतलो गांवाच्या विकासा खातीर. हांव आयज सगळ्यान पयलीं राजेशाक कॉंग्रेच्युलेशन करता. तेणी आमकां सकाळीच सांगलें की आपलो वॉर्ड नंबर 5 आनी आयज आपूण सरपंच 5वो म्हणून. सो तेकाय खूब उमेद जाल्ली आसा आनी ह्या फुडें आतां आमी जशी एक वॉर्ड आसा तशीच एक वॉर्ड रावन कामां करतली आनी आमचो सपोर्ट तेका सरीत आसतलो. येस सगळ्यान पयलीं राजेशाचे अभिनंदन करता आनी तेणी सांगलें की मामल खूब बरें दिसलें की मामल ह्या हितून तो पयलो सरपंच जालो. तुमी विचारलें की कामाचे पळय जेन्ना आमी पंचायतीन बसता तेन्ना आमचे सगळ्यांचे पयलीं एकवट आसलें की आमी फुडें वचूं शकता आनी मागीर तुमी ते आमदार बी मागीर एज अ आमदार म्हणून आमी तेंचो सपोर्ट घेता. आमचे सगळे एक कडेन आसात जेणे करून चडशे अशे एक्सप्लेन आसलेलो आमचो मनीश कर्नाटकर तेजे कडेन चडशी पंचायतीचे म्हणजे चडशे तेजे कडेन अशे हिस्ट्री आसा आनी तो जाणा ते करून तेजो भावजी जालो म्हटल्यार तो ताका सपोर्ट करतलो त्या बरें आमचो सगळ्यांचो सपोर्ट आसतलो. आनी ज्या बरोबर आमी सांगलें तशें की आमची सगळ्यांची पंचायत कामा खातीर सगळे एकवट जावपाची खूब गरज आसा. आयज एकवट कसो हांगा दिसलेलो आसा एकवटांनी रावचें आनी एकवटांनी कामां करतली इतलें सांगता. आनी परत एकदां हांव राजेशाचे अभिनंदन करता आनी जे कितें तेजे जे वोटर आसा मामल जे मामल ह्या सरनेमान जे सगळे आसा पळय ताका खूब उमेद जाली तशें आमकां जाली आसा की मामल हेजो आयज पयलो सरपंच जालो जो आमच्या पंचायतीतून जाले. तर पुनश्च एकदां तेजें हांव अभिनंदन करता. धन्यवाद.